Welcome back. Goa Pradesh Congress Committee for Minority Department has justified Sudeep Tamankar's ouster from the party. Fatorda Block has expressed that State Congress should have verified Tamankar's background before allowing him to use the days in the Congress House. Block also urged for neutral election observers in future. Meanwhile, Cuncolim Block Congress has lashed out against the outgoing block president Paresh Desai. असले मनशाक जेन्ना पार्टीन घेतलेले ते बसकार ते स्पोक पर्सन म्हणून ताका अपॉयंट केलो आनी म्हाका दिसता तो स्पोक पर्सन जावन पार्टीचो एक्चुली तो बीजेपीचो एजंट असो काम केला अशें दिसता म्हाका, कित्याक ते मदींच बरें येता आनी पार्टी सोडटा. आमचे पार्टीचे खंय तरी मिस्टेक आसा की हेंच्यांनी कोणाक अपॉयंट करपा पयलीं चिंतपा जाय की बाबा हो मनीस कोण, तेजो बॅकग्रावंड कोण, बाबा कोण शिकलेलो काय बुदवंत, कितें तरी तेगे सारकें पयलीं इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. ना असल्या मनशाक घेवपा पयलीं चिंतूं जाय न्हू. आनी गोंयांत जे ऑब्जर्वर धाडटा पळय ते म्हाका दिसता सारके कोण MLA close आसता तांकां हें करप न्हू. The former youth president Paresh Desai resentment regarding the election of Assis Noronha as a member of Cuncolim Block President is uncalled for, as once upon a time he was also elected in the same manner. हांव वखद सांगूंक सोदता की रिफ टेस्ट कांय ना in the Congress block or report as a surprise येयला आमकां, because even if परेशान तो रिपोर्ट दिलो जाल्यार he could have consulted the block members. New member केन्ना फुडें येतले काम करतले तेन्नाच न्यू मेंबर तुका टिकेटीक पात्र जातले. तुमी कामूच करचे ना जाल्यार टिकेटीक कशें पात्र जातले? यूथ काँग्रेस जालें, यूथ काँग्रेस लास्ट 2 वर्सां यूथ काँग्रेसाचो बाब परेश प्रेजिडेंट जालो, ताणें यूथ काँग्रेसाचें एकूय फंक्शन काँग्रेसाचें ताणें एकूय खंयच्या इनिशिएटिवान ताणें पार्ट घेतलेलो म्हाका जाल्यार खबर ना. The traditional Tulsi Vivah and Litany were performed by the members of Hindu and Christian fishermen community with great pomp and gaiety at Bat Island on Sunday. Hundreds of people from various communities sailed to perform the annual event. Hundreds of people were seen sailing to the island from Baina seashore since early Sunday morning. The fishermen community landed on the Bat Island and performed the traditional rituals peacefully. पावसान वेदर रफ जाता न्हू तेन्ना आमकां आनी खंय वचपाक चान्स मेळना, तोडीकूय वचपाक मेळना आनी खंय वचपाक मेळना. हो एक आयलँडार आमकां येवन रावपाक आमकां एक चान्स आसा, म्हणल्यार एक शेल्टर सेफ्टी हो. सो आमी वर्सां लादीन करताय ते मागताय आमची बऱ्या पासत आनी सगळें नुस्तें बरें पीक जावपाक आमकां मेळपाक लागून. हो एकूच आमकां आहा की आनी आनी खंय वचोन आमकां चान्स मेळना, वेदर रफ जालें जाल्यार हो एकूच सेफ जागा आहा. हिंगा येयली म्हणटकीर आमी हिंगा रावताय. हिंगा वर्सा वर्सा फिशरमॅन येवन हिंगा thanks giving असो टायप मास करता, एक लादीन करता आनी एक पुजा करता आनी पुरीस आहा ताका लादीन करता. हे मोठ न्हू आमकां तुफान बिफान आसतना न्हू, रफ सीज आसतना हिंगा आमकां शेल्टर मेळता, नाजाल्यार तोडी वयता आसतना व्हडली व्हडली ओसाडी आसता. सो ताका लागून हे आमी thanks giving असो येवन हिंगा देवाक आर्गां दिता, आमकां सेफली राखले म्हणून. पयले आयताराक हांगा येता आनी ह्या नुस्त्याचे उद्योग करणारे सगळे बोटी घेवन हांगा येवन क्रिश्चन हिंदू सगळे जातीचे लोक हांगा येवन पुजा करता आनी हांगा जागृत देवस्थान देव अशें म्हणटात सगळे लोक आनी आमी येवन भक्तीन हांगा पुजा बिजा करता. सगळ्यांचे सांगणी बी कितें केल्लें तें पूर्ण जाता अशें सगळ्या लोकांचे विश्वास आसा, म्हणून आमी पुजा करीत येयला, फुडें सुद्दां अशें करीत रावतले. Although Tulsi Vivah and Litany started jointly by the Hindu and the Christian community members residing at Baina, the Muslim and other community people also participate in the celebrations. Dishant Parab for Prudent. The annual Tripurari Purnima Boat Festival was held on Sunday at Vittalapur in Sankli. The unique event marks the conclusion of Diwali festival season. People from all over the state and tourists flocked to Sankli to enjoy the unique exhibit of miniature models of boats and ships of paper, cardboard or thermocol. Eco-friendly boats were a main attraction this time. लागती खडे विठोबा धावत ये बा पुढे पुढे तात टाळ टाळ, गळ्यात माळ, मुखाने बोला जय गोपाळ. मातसो वयर वता स्टेजीचेर. जहाँ पे आप देख रहे हैं कि सबसे बड़ा असुर. And with this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.